सुजय कोस्ता JDA तसेच हायर सेकंडरी प्रिन्सिपल दामोदर गांवकर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे हेडमास्टर्स टिचर्स प्रायमरी टिचर्स दोन त्या खातीर म्हणून लागलें हांव म्हणजे कॅबिनेट आसून सुद्दां नाजावन रावलो लास्ट मोमेंटार आमचो कार्यक्रम थरलो म्हणजे ह्याय वर्साक जर हांव शॉर्टकट मारला आसत जायत न्ही जाल्यार तुमी सगळे शिक्षक म्हणटाले की हांव शॉर्टकट मारलो त्यामुळे म्हजी कॅबिनेट जी वाराक आशिल्ली ती हांवें ड्रॉप केली सीएमाक सांगलें की हो कार्यक्रम आता फाटल्या वर्साक हांव मातसो गडबडीन गेलो ह्या वर्साक हांव वेवस्थीत एटेंड करतो म्हणून रावलो त्यामुळे सगळ्यांचें हांव कौतुक इतल्या खातीर करता फाटल्या वर्साक हांवें थोडेशें ऑब्जर्वेशन काडलें म्हणजे TLAC कार्यक्रम करता आनी शिक्षकच ना त्यामुळे हांव मातशें अशोक सर आनी हेमंत सर हांवें टायट केलें आसतलें त्यामुळे सगळे शिक्षक हांगा उपस्थित आसात सगळे शिक्षक नासता सुद्दां मेजॉरिटी ऑफ शिक्षक आसात आनी चडशे हेडमास्टर आसात त्यामुळे सगळ्यांचें हांव कौतुक करता आनी विशेश करून जे रिटायर्ड टिचर आसात तांचे फेलिसिटेशन करपाचें भाग्य म्हाका मेळ्ळें आनी तातूंत अमिता टिचर जी आसा आमची खरी ती जे सिद्धानंदाक हांव शिकयतालो म्हणजे 95 ते 2005 पर्यंत हांवें ते टिचर म्हणून काम केलां त्या वेळाची अमिता टिचर आमच्या सदानंद स्कुलाक म्हणजे आतां ती रिटायर्ड जाल्या तिजोय भोवमान करपाची संदी मेळ्ळी आनी आज ह्या वेळाचें हांव इतलेंच म्हणन की हांव चड वेळ घेवचो ना म्हणजे आज एज्युकेशना समोर खूब चॅलेंजीस आसात हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा प्रायमरी टिचर पासून सेकंडरी टिचर हेडमास्टर बाकी सगळे सरकार लेवल पर्यंत खबर आसा ह्या सगळ्या गजालींचे पर्याय ना आमकां म्हणजे आमी जगा कडेन कॉम्पीट करतले देशा कडेन कॉम्पीट करतले किंवा आमी गोंयच्या बाकी कडेन म्हणजे आमी काणकोणकार आमी जर गोंयचे समोर जर आमी कॉम्पीट करतले जाल्यार आमकां ह्या सगळ्या गजालींक सिरियसली विचार केले शिवाय आमकां गत्यंतर ना आनी तुमचे भितरलो हांवूय एक पार्ट आसा म्हणजे हांवें एज एक लोकप्रतिनिधी म्हणून हांव असो विशय सोडून दिता अशें प्रकार ना हांव एज्युकेशना विशय खूब सिरियस आनी त्या विशयांतल्यान कांय जाणांक अशें दिसता की रमेश सरान बलराम एज्युकेशन सोसायटी केला म्हणजे केवळ बलराम एज्युकेशन सोसायटीचेर रमेश सर फोकस करता काय नाही ना म्हाका दिसता जण एकट्यान जर लागीं साकून येवन पळयलें की म्हणजे कांय जाणांक पयस जाल्यार पळयलें खूब पयस रावता न्ही आनी ताजे मनाक एक कांय तरी शंका निर्माण करून दवरले आसता आनी त्यामुळे तांकां उत्तर सापडना आनी उत्तर सापडना म्हणटकीर शेवटी मागीर ताजे खाबर मागीर कोणाचे तरी फुडप आसता कृपया करून तशें करनाका हांव जर एक आमदार आसलो लोकप्रतिनिधी आसलो काणकोणच्या एज्युकेशना संदर्भात ते खूब सिरियस जाला आमी सगळे मिळून जे आसा न्ही काणकोणचें एज्युकेशन आसा स्ट्रेंथन करपाची आवश्यकता आसा म्हणजे आज म्हाका दिसता TLAC निमित्यान आसतना आमी सगळ्यांनी एकठांय येता मागीर ही शाळा ती शाळा वय अशें हें करिनासतना भेदभाव करिनासतना तुमी आमी सगळे येता बसता विचार करता कांय विचार तुमी ते इम्प्लिमेंट जाता आनी कांय विशय अशें सोडून दिता तशें सोडून दिवंक आमकां परवडना आज हांगा प्रायमरी टिचर आसत तर जायत न्ही आमी प्रायमरी टिचरांनी एक गंभीरपणे विचार करपाची गरज आसा तो विशय असो की म्हज्या स्कुलांतले कितले भुरगे आमची परीक्षा खंयची आसता ती प्रज्ञाशोध परीक्षेक आमी कितले भुरग्यांक बसयले हें मूल्यमापन जें आसा न्ही शिक्षकान आत्मचिंतन करपाची गरज आसा हांवें म्हज्या शाळेंतल्या कितल्या भुरग्यांक ADI म्हणून जें आसा न्ही बाय सोनियाक हांव रिक्वेस्ट करता की हालीक इवेल्युएशन करचें म्हणजे कितल्या टिचरांनी आपल्या गंभीरतेन जें आसा न्ही ते आपलो प्रज्ञाशोध परीक्षेक बसले हांव तातूंतल्यान कितल्या भुरग्यांक ताका स्कॉलरशीप मेळ्ळी हांव ताका महत्व दिना ती बसोवप ती गरजेची आसा आनी ताजे वेल्यान जें आसा न्ही त्या शिक्षकाची म्हणजे शिक्षणा संदर्भांतली आसा न्ही ती आपल्या जो विद्यार्थी आसा त्या संदर्भांतली ताका तो कितलो सिरियस आसा हें लक्षांत येता आनी हांव एक गजाल सांगता आमच्या भुरग्यांक आनी सुदैवान जें आसा न्ही म्हज्या भुरग्यांक जर आमी वेळेर वता भारतीबाई आनी सुदाबाई अशे दोन बायो मेळ्ळ्यो
आणि आमची कंट्रिब्युशन काय ना आज म्हाका प्रायमरी जो बेस जालो पळय त्या वाजेर तो म्हजो एक व्हडलो बेस ना कंट्रिब्युशन ना आनी सविता मॅडमीचें म्हणया कारण कशें आसा त्या बाईची शिक्षणा संदर्भात आशिल्ली आस्था जी आसा न्ही ती प्रखर आशिल्ली म्हणजे आपल्या शाळेंतल्यान जे आसा न्ही दर वर्साक किमान एक 8-10 भुरगे आसा न्ही ते प्रज्ञाशोध परीक्षेक ते पयलो दुसरो तिसरो नंबर येतोच तरी 10 आले ना जाल्यार सुद्दां एक 5-6 तरी आयले आनी म्हाका दिसता की हाचो म्हणजे जशें त्या बाई संदर्भात हांव त्यो एक एग्जाम्पल दिवन त्यो दोनीच बाई काम करता अशें ना आतां खूब जाण सिरियस घेतात करतात अशें समजा आमी विचार करूया थेरेसीन तसो केन्ना तरी विचार करतो जे बरे काम करते आसा न्ही प्रज्ञाशोध परीक्षे सुद्दां गंभीर आसा सिरियस आसा न्ही अशा टिचरांच्या संदर्भात केन्ना तरी एक चर्चा करची बाबा तुमी कितें करता कशा तरेन करता आनी म्हाका दिसता तुमच्या भितरलेच कलिगान म्हणजे हांव जर एखादो काम करिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताजे कडेन म्हज्या कलिगा कडल्यान शिकून घेवपाक कितें घडटा हांवें तो नाय म्हळ्यार तो पेशा स्विकारलो न्ही रे एक्सेप्ट केलें न्ही आमी एक्सेप्ट करता त्या वेळाचेर आमी सिरियस आसता म्हणजे त्या स्पर्धात्मक परीक्षेक आसतना भुरग्यांक बसोवपाकूच जाय बाकीचे आमी करतात एक्टिविटी करतात कल्चरल एक्टिविटी बाकी सगळे एक्टिविटी आतां एक्टिविटी भरपूर करतात त्यो करातच पण प्रामुख्यान जे आसा न्ही की ह्या गजालींतल्यान की त्या भुरग्याचे जे लक्षणां जी आसा लक्षण घेता तो भुरगो दोतोर जातलो इंजिनियर जातलो IITन जातलो NITन जातलो जाल्यार ताजी लक्षणां जी आसा न्ही त्या प्रज्ञाशोध परीक्षेंतल्यान जी आसा न्ही ती प्रूव जाता म्हाका दिसता तो जो भुरगो आसा न्ही प्रज्ञाशोध परीक्षेक बसता तो खंय ना खंय तरी सक्सेस जातलो म्हणजे ती ग्रेविटी शिक्षकांनी हाडपाक गरज आसा आनी त्या संदर्भात हेमंत सरांनी बाकी सर सगळ्यांनी म्हणजे ताजे केन्ना तरी म्हणजे आमी सगळे बसया आनी गंभीरतायेन जे आसा न्ही की काणकोण तालुक्यांतल्यान सगळ्यांचे आमी एक विचार करूया एक 200-300 भुरगीं तरी प्रज्ञाशोध परीक्षेक बसता काय कितें बसयता काय कितें म्हणजे एखादो एक शिक्षक जो आसा न्ही तो सगळ्याच भुरग्यांक बसयता बरोबर न्ही सगळ्याच भुरग्यांक बसयता ते खंय पावता ते पावती पण ती तयारी करपाची आवश्यकता तो एक गजाल करपाची गरज आसा दुसरी गजाल ती करपाची आसा दिसा की आमी आमचे पळयता मास पासींग आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जे आसा न्ही आमी आमच्या सेकंड्रींत जे आमी 10वी पर्यंत आमी शिकयता पळय शिकता पळय न्ही की आमी खंयच्याच शिक्षकान आमी मॅनेजमेंटान जे आसा न्ही अशें आमचो भुरगो 95 आयलो 96 आयलो अशें म्हणून पाठ थुकतून घेवपाची आज परिस्थिती उरली ना घडये तो क्षणीक आसता कारण तातूंतल्यान की जर ती भुरगीं जर जे 95% मेळ्ळी की 90% मेळ्ळी भुरगीं आसा ती जर मार्केटांत जर ती ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनांत म्हणजे गोंयभरांतल्या देशभरांतल्या हातूंत जर ती सर्वायव जायना आसत जाल्यार ताजो दोश कोण आसतो म्हणजे आमची एज्युकेशन पॉलिसी हाचो विचार आमकां करचो पडटलो कित्याक सरकारांनी म्हाका एज्युकेशन डिपार्टमेंट करता मास पासिंगाचे फाटले हेतू आसा न्ही सकयले भुरगे एटलिस्ट तो डेस्परेट जावचे न्ही हें जावचें न्ही त्या जावचें न्ही तोय भुरगो फुडें वचचो ही आसा पण तातूंत ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जो शिकपी भुरगो आसा न्ही ताजें म्हणजे आज ताजें नुकसान जाता अशें म्हजें म्हणणें आसा की आमकां ती सादारणशे 8वी 9वी पासून जर आमी कॉम्पिटेटीव ज्यो एग्जाम्स आसात ताजे खातीर जर प्रिपरेशन जर आमी करपाक शकले आनी ताका फुडले जो 11वी 12वीक जर भुरगो आसा न्ही तो जर योग्य ताका ग्रास्पिंग कॅपेसिटी आनी तो ताका एक दिशा मेळ्ळी आसा जर जायत न्ही जाल्यार तो भुरगो निश्चितपणे वतलो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी गंभीरपणे विचार करपाची गरज आसा त्या खातीर म्हज्या तकलेंत कांय विशय आसात आज आमी आमचे कडेन जे आसा न्ही की 11वी 12वी सुरू करता आसतना आमी नीट आनी JEE सर बाकीचे आमी आमच्या भुरग्यांक विचार करता काणकोणचे एखादो भुरगो म्हणजे म्हजे कडेन आशिल्लो आनंदराव देसाय आशिल्लो म्हणजे ताजी दोनूय भुरग्यां डॉक्टर आसा म्हणजे ताका चली MBBS जावन गेली MD करता ताजो चलो आसा आज सुद्दां लास्ट इयर आसा म्हाका दिसता म्हजी म्हायती सर आसा ती ताणी 60 2-3 वर्सां जो आसा न्ही तो सगळो मडगांव आनी थोडोसो ताका शक्य फायनान्शियली शक्य आसली बाकी सगळें म्हणून जो आसा न्ही तो थंय रावलो बाकी सगळ्या भुरग्यांक शिकयलें मागीर ताची भुरगीं डॉक्टर जाली दोनूय भुरगीं दोतोर ही आमकां सगळ्याच लोकांक परवडची ना जावची ना म्हणजे एखादो खोतीगांवचो भुरगो आसतलो गांवडोळची भुरगो आसतलो सांग्याचो भुरगो आसतलो त्या भुरग्याची कितें काय आमकां शक्य आसना आमच्या भुरग्यांक आमी की कोटा आनी बाकी हांगा शिकयलें आनी तातूंतल्यान ती क्लियर जाली ताजें फ्युचर घडटा
तर म्हाका दिसता की काणकोणांत तो एक सुद्दां तो भुरगो आसा न्ही की अशा बऱ्या शिक्षणा खातीर डिप्रायव्ड जावपाक जायना. कारण आज ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या बाबतींत हांव विचार करता आसतना हांव गंभीरतायेन त्याय वेळार विचार करतलो, आतांय हांव विचार करता आनी करता आसतना एक सुद्दां भुरगो जाचे बापाय कडेन पयशे ना म्हणून ताचें शिक्षण घेवपाक जायना हो तकलेन कन्सेप्ट घातलो आनी तातूंत आज ट्रायबल खात्याच्यो अनेक योजना आयल्यो. आज सुद्दां जो आसा न्ही की भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना आसा ती सुद्दां करता आसतना तोच कन्सेप्ट आसा की गोंय परतले ग्रामीण गोंय एक सुद्दां नसो. या परत हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगला तीच म्हजी स्कीम आसा तूं बाकी जनरला खातीर एडॅप्ट कर असो रिक्वेस्ट केल्लो आसा. कारण आमी धरून वचयात की गोंय भारतांत जर 1000 भुरगे किंवा 500 भुरगे जर आमी जर त्या ह्या सगळ्या गजाली खातीर मोटिवेट करपाक शकले जर जायत, एखादो गरीब भुरगो आसत जर जायत की ताका जर ही संदी मेळ्ळी आसत जर जायतली जाल्यार ताजो तो भुरगो ताजें करियर करपाक शकतलो. त्या कडेन आमकां फोकस करचो पडटलो. ताजे फुडें वचून जे आमी विचार करता आसतना लक्षांत धरात की सादारण जी ही भुरगीं आसतली सादारणचे 10-20% भुरगीं आसतली. नॉर्मली आमचे की सादारणसो एक 5 क्लास आनी बाकीचो भुरगो आमी वता आसतना थंय म्हणटा तो टॅक्निकली तो बरो ताजें स्कील डेवलप जावचें म्हणून लक्षांत घेता की ITI केन्ना तरी मशीन बसयल्लीं आसा की सादारणचे 20 वर्सां पयलीं बसयल्लें आसा आनी आसाच आसा. आज AI आयलें, मागीर रोबोटीक आयलें, ह्या सगळ्या गजाली खातीर आसा न्ही म्हणजे त्या भुरग्यांचे कोण वाले आसा. त्यामुळे आमकां केन्ना तरी काणकोण म्हणून जे आसा न्ही एक गंभीरताय विशय आसा न्ही हे अशा तरेचे भुरगे आसा न्ही ते एक पूर्ण प्रकारचो एज्युकेशनाचो सेटअप जो आसा न्ही की काणकोणाक आमकां उबी करची पडटलो जेणे करून आसा न्ही जो भुरगो जरी एकाडेमिकाक शिकपाक जरी फाटल्यान उरलो की तो भुरगो आमकां ताजें स्कील जे बेज एज्युकेशन ताका कन्सेप्ट करचें पडटलें. आनी ह्या संदर्भांतले म्हणजे तोय विचार आमकां करपाक जाय. हो विचार करता आसतना आमी सगळे म्हणजे हांव एकटोच अशें न्ही आमी सगळे शिक्षण क्षेत्रांतले लोक आसा न्ही आमी हें म्हणजे ताच्या आग्रही आसपाक जाय आनी सगळे जाण बरोबर आमी वचून काम करुया ही एक वाक्यता आमचे कडेन आसपाक जाय. म्हणजे तें जावचें आनी जेणे करून फाटल्यान एज्युकेशनाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचें काणकोण कशें फुडें व्हरतलें आसा की ताजो एक गंभीरपणे विचार करपाची गरज आसा. ते म्हाका दिसता हेमंत सर आनी बाकी सगळे जे ज्येश्ठ तुमी आसा न्ही किंवा म्हजे कडच्यान जो एज ए सरकार म्हणून जो आसा न्ही आनी म्हजे कडच्यान जो आसा ट्रायबल वेलफेअर मंत्री मिनिस्ट्री कडच्यान जो आसा जो सपोर्ट लागतलो आसा तो 100% एज्युकेशना बाबतींत हांव तरी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना. त्यो गजाली करपाक आनी विशेषता आसा न्ही की भारत सरकार ट्रायबल वेलफेअर आर्टिकल 275 ह्या सगळ्या गजाली आसा न्ही खूब गजाली करणे शक्य आसा. म्हणजे ते जर आमी बसले जाल्यार शक्य आसा आनी बसले आसत जर जायत न्ही एखाद्या संस्थेक कितें जाय आनी कितें नाका आसा न्ही म्हणजे सगळ्योच गजाली आसा न्ही की अश्यो सरकारान बेगिना अशें म्हणून जावचें ताजें गंभीरतायेन आसा न्ही की सकारात्मक दृश्टीकोन आज गोंयांत जितले आमी एज्युकेशना संदर्भांत जर सरकार पयशे भरपाक जाता वखद जाता देशान आनी खंयचेच राज्य वचना तरी सुद्दां जर खंय तरी आसा तर जाय ते फूल ते गॅप फील करपाचें सोडचें आमकां सगळ्यांक प्रयत्न करपाक जाय ताजो विचार करपाक. दुसरो विशय म्हणटा आसतना हांव आज तुमी सगळे जबाबदार मॅच्युअर्ड शिक्षक आसता कारण सगळ्या गजाली म्हणटा आसतना काणकोणच्या संदर्भात एक म्हजें एक स्वप्न आमी विचार करता तें पुराय करपाच्या स्वप्नांतल्यान आमकां सगळ्यांची साथ लागता. ती साथ लागता आसतना म्हणजे एक काळ आशिल्लो काणकोणांत आसा न्ही काणकोण ते एक म्हणजे लास्ट तालुको आसल्या कारणान आसा न्ही म्हणजे अनेक प्रकारच्यो म्हणजे रस्ते नेटवर्क बाकी ह्या सगळ्या गजाली खातीर की काणकोणटी अशें म्हणपाचें म्हणजे करमल घाट तो पळयल्यार आमकां गोंयचो भाग अशें दिसनाशिल्लो. हाजो एक गंभीरपणे विचार करता आसतना हांव ज्या दिसा 2022 आमी हांव स्पिकर म्हणजे आमच्यान जबाबदारी घेतली त्या दिसा सगळ्यांक लागलें की काणकोणा मडगांव टू काणकोण जे आसा न्ही 4 लेन करप हो म्हजो टार्गेट आशिल्लो. आनी करता करता म्हणजे सादारणशें आमी एक 2-3दां आमचे रोड्स एंड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जो आसा न्ही नितीनजी गडकरी मेळ्ळो आनी तातूंत तांणी म्हज्या आमच्या आग्रहा खातीर आसा न्ही 1300 कोटी रुपया आसा न्ही आमकां एप्रूव केल्ले आसा. आनी फाल्यां म्हाका दिसता ताजें केन्ना तरी आसा काम सुरू जातलें आनी ताजें एक आमकां प्रेजेंटेशन कशें आसतलें तें म्हणजे रोड कशें आसतलें तें आसा तें केन्ना तरी ह्या विकाक आमी केन्ना तरी दाखोवया म्हणजे सगळ्या जाणां काणकोणकारांक ताजी पूर्ण म्हायती आनी ही म्हायती मेळी म्हणून दिवं म्हणजे 1-2 म्हयने आमचें प्रत्यक्ष काम सुरू जाता आनी फुडल्या 2 वर्सां भितर आमकां पूर्ण करता आसतना मडगांवच्यान काणकोण पर्यंत आसा न्ही अर्द वरा भितर पावतले म्हणजे खंयच्याच प्रकारची वतां आनी बाकी सगळें वचना स्ट्रेट रोड जावपाचें म्हणजे हे प्रयत्न हांव केला म्हणजे काणकोण जर मागीर काणकोण कोण तें जाणा अशें म्हणपाक जाता ती 4 लेनी शिवाय पर्याय ना हो विशय आमी तो पुराय करता. आनी बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आज इलेक्ट्रिसिटी बाबतींत जर पळयलें जायत
तुमच्याच सिटीन जेन्ना 100% अंडरग्रावंड तुमी शिक्षण करतना आमचें इंटरप्शन जें आसा न्ही कांय सेकंद आसता मिनट आसता ताजे पयलीं वेळ चड आसची ना जर मेन केंद्रीय जालें आसलें काणकोण तुमच्या इंटरप्शन ना अशा तरेन करतले सादारणशे 300 कोटी रुपया आमी सरकाराक आसली इलेक्ट्रिसिटी वापरप आसा उदक आसतलें बाकी सगळें आसतलें आज आमकां सगळ्यांत मोठी जी गजाल करपाक जाय ती ह्युमन रिसोर्स आसा न्ही मनशाचें बळ जें आसा न्ही तें आमकां वापरपा खातीर आमकां फुडें काम करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता की सगळ्या जाणांक सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो अशेंय ना त्याच दृश्टीन आमकां गंभीरतायेन विचार करपाक आसा की प्रत्येक हात जो हालोवपाक सोदता आनी कश्ट करपाक सोदता आसा न्ही ताज्या खातीर तुमगे रोडमॅप आमकां तयार करचो पडटलो आनी त्या हातूंत केन्ना जर तुमकां जमलें आसत जर जायत न्ही ह्या सगळ्या कामाक जर तुमी पार्टिसिपेट जावपाक सोदता म्हणजे काम कर अशें म्हणना तुमकां एटलिस्ट म्हाका खबर आसा की कितें आसता हाची जर तुमकां केन्ना जाय आसत जाल्यार आमी दिवपाक सोदता त्यामुळे त्याही गजाली खातीर आमी अलर्ट रावपाची गरज आसा कारण आमी जागृत शिक्षक आसल्या कारणान आमची भुमिका अत्यंत म्हत्वाची आसा त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी सगळे जाण जे काणकोणांतले सक्रीय आनी अशे जे अलर्ट अशे लोक एकसंग आसा ताका आनी जावंक शकता आज म्हाका तरी दिसना खंयचीच गजाल कठीण आसा जायना अशें शक्य ना आनी त्या दृश्टींतल्यान हांवें स्पिकर बॉक्साचो वापर केलो आज मंत्रिमंडळांत ताचो वापर करता आनी त्यामुळे आमी काणकोणकार खातीर नकारात्मक भुमिका दवरनासतना एक पॉझिटीव आमी विचार दवरचो त्यामुळे हांव परत एकदा तुमकां सगळे ज्यो संस्था एडीड आसतल्यो सरकारी आसतल्यो तांकां कितें कितें कमतरता आसा जर एखादी गजाल म्हज्या ट्रायबल कम्युनिटींतल्यान की आत्तां हांवें लेटेस्ट ती गजाल घालून घेतला म्हणजे ह्या दिसांक हांवें उलयता म्हणजे ग्रामीण भागांतल्यो ज्यो संस्था आसा शक्यतो म्हणजे 70-80% जे ट्रायबल जे भुरगे आसतात त्या भागांतल्या म्हणजे एखाद्या तांकां आर्थीक सोर्स कांय नासता मग त्या एखाद्या संस्थेक आसा न्ही 3 कोटी रुपया पर्यंत आमी तांची जर लँड सारकें हें आसत जर जायतली दिवपाची तरतूद हांवें अमेंडमेंट करून घेतली आसा जेणे करून म्हाकाच न्ही संपूर्ण गोंयभरांतल्या पेडणे पासून जे आसा पेडणे पासून लागचे ना पण धारबांदोडा सांगे ह्या भागांतली गांवांतल्यो संस्था आसा न्ही त्यो स्ट्रेंथन जावपा खातीर आमी कितें करपाक येता आर्टिकल 275 कशें मदत जावपाक येता ह्या सगळ्या गजालींची तरतूद करून घेतली आसा त्यामुळे ज्या कोणाक दिसता जाल्यार म्हजे कडेन जर पर्सनल जर तुमी सांगले आसत की त्या संदर्भात डिस्कशन केलें आसत की ताका मार्ग आसा की सरकार संदर्भांतल्यान नेगेटीव भुमिका कोणेंच दवरची जी ज्यो गजाली तुमी अपेक्षा आसा त्यो गजाली तुमी सांगच्यो आनी त्यामुळे सगळे मेळून जे आसा न्ही आमी एज्युकेशन स्ट्रेंथन करुया सगळे मेळून जे आसा न्ही काणकोण स्ट्रेंथन करुया हांवें तें तुमी सगळ्यांक अपील करून आसा न्ही परत एकदा सगळ्या शिक्षकांक सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन हांव मागीर 2 शब्द